भाजपा नगरसेवकाचो पूत आणि जायत्या लहान भुरग्यांचेर लैंगिक अत्याचार केल्याचो आरोप आशिल्लो सोहम सुशांत नायक हाका जामीन मेळ्ळ्यानं एनएसयूआय गोय विभागानं सरकाराचेर खर टिका केलीये. गोंयांच्या बायलांना न्याय देवपांत सरकार पुरायपणानं अपयशी थारला असो आरोप एनएसयूआयकडून झाला. अजब गजल म्हळ्यार एक वटेन सरकार काँग्रेस पक्षाचेर बायलांच्या फाटींत सुरी खुपसपाचो आरोप करता आणि त्याच दिसा अशा गंभीर गुन्ह्यांवातल्या आरोपीक जामीन मेळटा हाचेर एनएसयूआय नेत्यांनी संताप उक्तायला. तशेंच ह्या गंभीर विशयाचेर गपचूप रावल्यानं एबीव्हीपी ही एक कुचकामी आणि लाचार विद्यार्थी संघटना आसा अशी टिकाई तांणी केली. सोहम नायक सारखे आरोपी समाजकंटक आसात आणि ते समाजाखातीर धोक्याचे थारू शकतात, देखून त्यांना मेकळे सोडप फावूना. सेशन्स कोर्टानं दिल्ल्या जामिना आड मुख्यमंत्र्यांनी रोकडीच उच्च न्यायालयात आव्हान देवचे अशी मागणी एनएसयूआयकडून करपांत आली आहे. आता आयज बीजेपी गव्हर्नमेंट इतले उलयता वुमन्स रिजर्वेशन बिलाचेर बी इतले उलयता, जाल्यार ज्या दिसा सोहम नायकाक बेल मेळ्ळी त्या दिसा तेमी एक प्रश्न उंच काडूंक ना. इतले तरी तांकां बायलांचेर पडून गेला, इतले तरी तांकां नारी शक्तीचेर पडून गेला, जाल्यार हाजेर प्रश्न तेमी कित्याक उंच काडूंक ना. आणि आयज तुम्ही सगळ्यांनी पळयलां आसतलें की तांच्या सीएमान आणि बीजेपीच्या महिला मोर्चान प्रोटेस्ट काढलो काँग्रेसा अगेन्स्ट की आमी वुमन्स रिजर्वेशन बिला अगेन्स्ट आसा म्हणून. वुमन्स रिजर्वेशन बील तुमकांय सगळ्यांक खबर आसतलें 2023 पास जाल्लें, बट हें बील जें तेमी हाडलां तांचो मोटिव्हय दुसरो आशिल्लो. डिलिमिटेशन जें करून तेंचे नॉर्थ इंडियान सीट वाडोवन तांकां खबर आसा की 2029 तांची वायट परिस्थिती आसा म्हणून. त्याच्या खातीर ते डिलिमिटेशन करून ते कितें करून ते पळयताले, प्रयत्न करताले. बट आमच्या सगळ्या ऑपोजिशन पार्टीजान तशेंच आमच्या ऑपोजिशन लिडरान ते बील स्क्रॅप केलें. आतां आमी तुमकां खबर आसतलें सोहम नायकाचेर 5 FIR आसा, तशेंच ताचे पॉस्को एक्ट आणि क्रायम ब्रांचान तेजी इन्व्हेस्टिगेशन चलता, तरी आसून ताका बेल ग्रांट केल्या. आमचो एनएसयूआय गोवा डिमांड्स द स्टेट एज वेल एज द चीफ मिनिस्टर to challenge his bail which has been granted to him in the High Court. त्यांना आम्ही मानून घेतलं की हो बीजेपीचो सरकार, हो गोंयचो सरकार गोंयच्या बायलां वांगडा आसा म्हणून. इट इज फॉर द सेफ्टी, फॉर द वुमन सेफ्टी. तशेंच द विक्टिम्स इन दिस केस चडशी मायनर आसा, दे आर स्टुडंट्स, आणि एज अ स्टुडंट ती भायर येवपाक सोदना आनी तांची परिस्थिती वायट आसा. सो हांव मागता डायरेक्टरेट ऑफ हायर एज्युकेशन ऑल्सो की तेमी जी भुरगीं, जी विक्टिम्स आसा तांकां सगळ्यांक कावन्सिलींग दवरचें मॅन्डेटरी. तशेंच सगळ्या स्कुलान आनी कॉलेजीन वुमन सेफ्टी क्लासीस तेमी मॅन्डेटरी करच्यो म्हणून. आतां आयज जसो तेमी प्रोटेस्ट काडला तुमकां खबर आसतलें की तेमी आमी बिला अगेन्स्ट आसा, काँग्रेस पार्टी बिला अगेन्स्ट आसा, काँग्रेस विरोधी म्हणून, वुमन्स विरोधी म्हणून आमकां हें केलां. काँग्रेस इज द पार्टी विच गेव द फर्स्ट प्रेसिडेंट फॉर दीस कंट्री. Congress is the party which gave the first woman prime minister for this country, and Congress is the party which gave the first speaker in the Lok Sabha. आणि ते आमकां म्हणटा आमी ह्या बिला अगेन्स्ट आसा म्हणून. अरे पयलीं तुमच्या पार्टींत जायते अशे एग्जाम्पल आसा, तातूंतलो एक सांगपाचो म्हणल्यार प्रज्वल रेवण्णा, मागीर तुमचो ब्रिजभूषण जालो, आनी गोंयचो उदाहरण घेतल्यार सोहम नायक, गोंयचो एपस्टीन. अरे पयलींची गोल तुमच्या घरांत आसा, तुमच्याच पार्टींत आसा, वायट नदरेन पळोवपी लोक आसा. पयलीं तांचेर तुमी एक्शन घेया, मागीर उलया आमी वुमन्स रिजर्वेशन बिलाचेर. पयलीं तुमी तर तुमच्या घरांत जो चिकोल आसा, जे तुमच्या पार्टीन बायलांक वायट नदरेन पळयता तांचेर तुमी एक्शन घेता, तेन्ना तुमी काँग्रेस पार्टीक प्रश्न करा. सो हांव मागता की स्टेट गव्हर्नमेंटान तशेंच आमच्या चीफ मिनिस्टरान जी बेल सोहम नायकाक ग्रांट केल्या तेमी ती चॅलेंज करची म्हणून हायकोर्टान, आणि जाता तितले बेगीनचे बेगीन ताचेर कारवाई जावची आणि बरी तरेन कारवाई जावची. आणि जी बेल ताका इंटरम बेल ग्रांट केल्या हेच्या मुखार आनी ताका कसली बेल ग्रांट करची न्हू म्हणून, आणि ताचेर ही कारवाई जी चालू आसा ती स्ट्रिक्टली जावची. आणि सीएमान आणि तशेंच द गव्हर्नमेंट शूड सी दॅट पॉलिटिकल इन्फ्लुअन्स, कसलो इन्फ्लुअन्स लावना आसतना ही केस ट्रान्सपरंट आनी क्लियर दवरची म्हणून. कित्याक आमकां आयकूंक आयलां की सोहम नायकाचो खूब पॉलिटिकल इन्फ्लुअन्स आसा म्हणून रुलिंगांतल्यान. सो थ्रू दॅट रुलिंग पार्टी या थ्रू पॉलिटिकल इन्फ्लुअन्स ते कितें करून ही केस दाबोवपाक सोदतले. सो आमचो इतलोच रिक्वेस्ट आसा की एनएसयूआय गोवा डिमांड्स दॅट चीफ मिनिस्टरान तशेंच द गव्हर्नमेंट शूड चॅलेंज टू द हाय कोर्ट
आणि डायरेक्टरेट ऑफ हायर एज्युकेशन शुड सी दॅट आमच्या वुमन सेफ्टी क्लासीस मॅन्डेटरी करचे आणि जी विक्टिम्स आसात तांचे सगळ्यांचे कावन्सिलींग जावचें म्हणून. थँक्यू. तुमचें नांव कितें? कुमार गवली GAULI जनरल सेक्रेटरी. Today when I speak, I don't speak out of anger or frustration. I speak out of disappointment, pure disappointment at the system to make me feel secure and safe. I am a girl who is not scared to come out at night or any point of time alone. But now after seeing that these people who have been accused of exploiting women or recording videos that are obscene are still left free, are still left open to walk like they are normal other people. If they can walk so freely, then I cannot, because I will feel insecure. On one hand, the party says that there should be greater reservation for women. But if the same people on the other hand are raising children, are raising boys who are not taught, who are not instilled the values how to respect women, are these the values that are being practiced behind the doors? Are these the values that we are going to follow, the system that we are going to follow? Are they teaching these values to their sons, to disrespect women? A state that was known to be one of the most safest. The reason why I used to go out without any fear is now changing into absolute fear, and that is it. And I would really, really request the government to look into this matter. Your good name? Muskan. The law and order situation in Goa has collapsed completely. Criminals today in Goa are roaming freely. Prostitution is openly happening in Goa, and people who have committed crimes or again are roaming freely. They are being granted bail very easily, and many times the issue doesn't get highlighted. And because of that, students feel unsafe in Goa. People feel unsafe, and tourists also don't come to Goa. This affects the economy itself of Goa also. I want to ask one more thing is, another students organization, ABUP, why are they silent on this issue? ABUP and BJYM, two major organizations in the state, they claim to be fighting for the people and for the youth and the students of Goa. Why were they silent the entire time on this issue? Our party raised this issue, how much ever they could. Why was the ABUP silent? Why they could not speak? Weren't the girls who were affected students? Why did BJYM not speak? Weren't youth involved in this? Wasn't this issue related to Goa? Why are they silent on every issue which involves the government? Just because that boy was related to their party, that is why they were silent. I want to ask ABUP and BJYM. They always come and protest in front of Congress House, and they claim and they call us anti-national. Are they truly nationalist? I want to ask. Thank you. आता तुमकां खबर आसतलें पुराय देशांत खूब कितें भायलां वांगडा खूब कितें वायट जालां. फॉर एग्जाम्पल मणिपुरांत तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें बायलांचेर कितलो अत्याचार जालो, बायलां वांगडा कितलें वायट जालें. तेन्ना थंय आशिल्ली बीजेपी, तेन्ना थंय आशिल्ली बीजेपीची महिला मंडळ. गोंयांत तेमी एक प्रोटेस्ट काडूना, सगळ्या पार्टींनी प्रोटेस्ट काडलो, सगळ्या पार्टींनी आपणाक कन्सर्न दाखयलो. वेर वर दे दॅट टायम? आनी आयज तुमचें जे तुमी बील हाडलें, एक्चुअली इट वॉज अ डिलिमिटेशन बील, म्हजें म्हणप. जेन्ना हें तुमचें बील स्क्रॅप जालें म्हणून तुमी हो प्रोटेस्ट काडलो, तेन्ना तुमी कोण मुखार येवना म्हणून. मणिपुराचो जो इशू जालो तेन्ना बायलां वांगडा खूब वायट जालें तेन्ना. आनी हो जो सोहम नायका भशेन भुरग्यांक तुमी जी प्रमोट करतात, तो फाल्यां ओपनली भोंवतलो. ताका दिसतलें की लॉ स्ट्रिक्ट ना, कोण कांय करना, तो फाल्यां आनी करपाक वतलो तो असल्यो घडणुको घेवन. इनडायरेक्टली बीजेपी इज प्रमोटींग. सो हांव मागता बेगीनचे बेगीन ताचेर आनी स्ट्रिक्टली कारवाय जावपाक जाय. आनी बीजेपी हांवें जशें म्हणलां की बीजेपीन परत चॅलेंज करपाक जाय द बेल वीच हॅज बीन ग्रांटेड टू हिम. आनी पळोवचें की आमी जे डिमांड्स घातला ते बेगीनचे बेगीन फुलफील करून भुरग्यांक ही जी विक्टीम आसा तांकां बरो सोल्युशन, बरो समाधान मेळून हो इशू सॉल्व जावचो म्हणून. थँक्यू.